बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टानो तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकातावन नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 20 आणि 9 तारीख. संपाउलू आणि पेद्रू आपोत्सोल आणि मार्तीर हांचो दाबाजो. सोलेमनिटी ऑफ सेंट पीटर एंड पॉल. सो आज आमी आचरण करचे स्मरण नाही, फेस्ती नाही, बगार दाबाजो सोलेमनिटी म्हणटना 2 वाचपां, त्या उपरांत वांजेल, मिसा वेळार महिमा, बावडतेची उसारणी आसा आयताराचे भाशेन. साद्या भाशेन सांगचें जाल्यार व्हडलें फेस्त. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 16वो अध्याय वळी 13 तावन 19 पर्यंत. उपरांत सेजाराया फिलिपी नावाच्या प्रांत्यांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमोन, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्ही, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पातळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसार हितूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसार हितूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आतां शिकाप जाल्लेंच तरणाटे तरणाटी काम सोदतात, आनी थोडे पोटी तांच्या कॉलेजींतच रिक्रुटमेंटाक येतात. नंतर तांणी दुसऱ्या दुसऱ्या कंपनीक वचून तांचे CV दिवचे पडटा, तांची वळख. आतां चिंत्या, जर जेजून आतांच्या कंपनीन तांच्या कंपनींत काम करूंक लोकांक विन्सच्या भाशेन विंचल्लें जाल्यार पेद्रूक आनी पावलूक जेजूच्या कंपनीन काम मेळटें आसलें गी? आतांच्या कंपनींनी तांच्या कंपनींत काम करूंक लोकांक सिलेक्ट करच्या रितीर जर जेजून पेद्रूक आनी पावलूक विंचल्लें जाल्यार वा जेजू तांकां विंचतो आसलो गी म्हणचे सवाल. कित्याक म्हळ्यार हर कंपनी
हर एकल्याचे रेज्यूम पळोवन बेस्ट कोण आसा तांकां वेंचता. बेस्ट कोण आसा तांकां वेंचता. तर पावलो आनी पेद्रू बेस्ट गी. पेद्रू गिव्या सिमोन पेद्रू तो एक स्वाभाविक मुखेली, एक नॅचरल लीडर. कितें म्हळ्यार ताका धैर्य आशिल्लें, ताका सेल्फ कॉन्फिडन्स, स्वाभिमान आशिल्लो आनी ताका उर्बाय आशिल्ली, एन्थुजियास्टीक आनी आउट गोईंग. आउट गोईंग म्हळ्यार केदाळाय भितर आसचो न्ही. आमी म्हणटा पळय तूं कितें भितरली मात रे म्हणून, म्हणजे केदाळाय भितरच आसचो न्ही, बकार भायर वेसो, सगळ्या सांगता उलोवनसो, बरसोनसो, तसलो एक तसो स्वभाव. आनी हे ताचे बरे गूण जाल्यार थोडे पोटी तो बुदनातले बरी करतालो, इम्प्रुडंट. आनी थोडे पोटी दडबडो आनी थोडे पोटी चिंती नासतना उलोवचो मनीस, राजांव वापारी नासतना ताच्या बोगणांक लागून उलोवचो मनीस. आतां आयच्या वाचपान पळया, आतां आमी आयकल्लो तो वांजेल. तुमी कोण म्हूण हांव म्हणटात. जेजून विचारल्या वेळार तो म्हणटा तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत. सो वळी उपरांत, आयच्या वांजेलाच्या सो वळी उपरांत, आफ्टर 6 सेंटेन्स, जेजून जेरुजलेमाक वचोंक आसा, थंय कसले कश्ट सोसूंक आसा म्हूण सांगलेल्या वेळार पेद्रू म्हणटा नाका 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 जेजू, तुका तशें जावचें नाका. आनी आज वांजेलांत तूं खडापो म्हूण जेजू पेद्रूक नांव दवरता जाल्यार सो वळी उपरांत जेजू म्हणटा तूं सैतान, तूं सैतान म्हज्या वाटेक आड. तूं फातोरू फावंडेशनाक वापरचो न्ही, तूं फातोरू म्हज्या वाटेक अडकळ जावचो. त्या देखून पयसर म्हजे तावन सैताना म्हणटा. पळया, 1 वर्सा उपरांत, 2 वर्सां उपरांत, 3 वर्सां उपरांत न्ही, सो वळी उपरांत. असल्या मनशाक खंयची कंपनी कामाक घेत. असल्या मनशाक जेजू शिवाय कोण आपणाचो शीत जावन विंचीत. आनी एकलो आज कोण, पावलो. पावलो विशयी जायते नियाळ केला आमी. पास्काच्या त्या काळार धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक आमी नियाळता आसतना आतां दामस्काच्या वाटेर वता आसतना ताका जेजूचें दर्शन जालें. आतां कितलो भाग्यवंत म्हूण जेजूचें दर्शन ताका जालें थंय. तो शिकपी आनी ताचे कमिटमेंट आसा पळया, श्रद्धा. श्रद्धा म्हळ्यार कमिटमेंट, डेडिकेशन आनी एकाग्रता, म्हणजे सिंगल मायंडेड डेडिकेशन आमी ना म्हणूंक जायना, त्या विशीं दुबावूच ना. पूण ही सकड ताचें तालेंतां, ताची शिकाप तो कित्याक वापरतालो, जिवेशी मारूंक. भोव न्हू भयणो, आजय पळया तुमी, थोडे आतंकवादी आसात आनी थोडे मूळभूतवादी आसात. आमी तांकां फंडमेंटलिस्ट म्हणटा. आतंकवादी, टेररिस्ट हे अशिकपी न्ही, कांय शिकनातले मनीस न्ही, बगार कोण, हायली क्वॉलिफायड, कॉलेज जाल्ले, डिग्री जाल्ले मनीस.
इंजिनियर्स आणि तसली गत या पाऊलोची. गमालियलाच्या हाताखाल शिकलेलो मनीस. गमालियल काय एक पोट्टू टीचर नाही, बारीच नावार्दीक टीचर त्या दाळा शिकोणदार. ताच्या हाताखाल शिकलेलो. आता आम्ही म्हणचे जाल्यार नामवेल्ल्या युनिव्हर्सिटींत PhD जोडलेलो हो. ताचे शिकापू, ताची तालेंता, ताची उर्बा, ताची सकत, ताचे तरणाटपणू जेजूचो पाटलाव करतेल्यांक. त्या काळार कितें म्हणटाले, वाटेचे पाटलावदार, फॉलोवर्स ऑफ द वे म्हूण तांकां त्या दाळा नांव आसलें. क्रिस्तांव म्हूण नांव नातलें. तसल्यांक हो जीवेशी मारता. त्या देखून ताका आपोत्सोल म्हूण आपोवच्या की पर्सिक्युटर म्हूण येत, म्हणजे शिक्षा लायतलो, जीवेशी मारतलो, एक मर्डरर म्हूण येत. तो सुलो आमचो पावलो. पळय, कंपनीक कामाक विंचतना मस्तू प्रोसेस आसा. 2-3 फावटी इंटरव्यू जाता, दुसरे इंटरव्यू करतात आनी उपरांत फायनल अपॉइंटमेंट लेटर मेळटा. तशें जेजूकू आपणाच्या शिसांक विंचचे थंय असल्या एका कमिटीचें अनुमोदन वा रेकमेंडेशन गरज नातलें. ताका कोणेंय सांगचें म्हणतलें तूं हाका विंच, ताका विंची नाका, ताका विंच आनी हाका विंची नाका म्हूण. जेजूकू मनशां अस्कत काय कळीत आसली. मनीस अस्कत तांचे थंय उणेपण आसा ताका कळीत आसलें, पूण त्याच अस्कत मनशां थंय सांतीपणाची लक्षणांय तो पारखिता. त्या देखून खंयच्याय आपोस्तलांक तुमी घेतलें जाल्यार वा खंयच्याय प्रावाद्यांक तुमी घेतलें जाल्यार वा खंयच्याय सांता भक्तांक तुमी घेतलें जाल्यार ते कोणी 100% संपूर्ण मनीस न्हय. तांची जिणी वाचल्यार कळटा. आनी तांकां आपणाचे शिस, आपणाचे आपोत्सोलू, आपणाचे साक्षी जावन विंचचे थंय जेजू एक रिस्क घेता. जेजू एक रिस्क घेता. आमचे कंपनी रिस्क घेनात. कांय शिकनातल्याक वा एक्सपिरियन्स नातल्याक ते घेवन ताका शिकोवन ताचे तावन कंपनी उद्धार करच्या प्रयत्नांक ते वचनात. तांकां बेस्ट जाय. पूण हांगासर जेजू बेस्ट न्हय आसलेल्यांक विंचोवन एक रिस्क घेता. आनी आपणाच्या कृपेन हे बेस्ट न्हय आसलेले मनीस बेस्ट जावंक पावतात म्हणचो एक भरवसो जेजून ह्या ताणें विंचून काडलेल्या मनशां थंय दवरलो. आनी त्या देखून हे आज आपोत्सोल जाले, श्रेश्ठ जाले आनी आपणाक आपयलेल्या मेस्त्रीक सयत ते मोर्ता पर्यंत प्रामाणीक रावले आनी आज मार्तीरपणाचो कुरो तांकां लाभला. भोवनो नी बडिनो, आमचे थंय अस्कत काय आसा, आमचे थंय उणेपण आसा, सकड आसा. पूण जेजू आमचे थंय आसचें उणेपण पळोवच्या की आमी कितें जावंक पावतले हांव. जर ताणें आमकां आशिर्वाद दिलो जाल्यार, जर ताणें आमकां ताचो सांगात दिलो जाल्यार आमी कितें जावंक पावतले हांव म्हणचें तो पळयता. आनी त्या देखून मुगळ भोवन न्ही बणिनो, जेजून आमकां ताचो लागशिल्ल्यान मोग करूंक, ताचो पाटलाव करूंक आपोवणें दिता आसतना आमी ह्या दृश्टेन तें पळोवंक जाय.
आतां ताणें आपोवणें दिवचें, ताणें अवकाश दिवचें म्हळ्यार सेमिनेरीक जॉयन जावचें वा कॉवेंताक वचचें म्हूण अर्थ न्ही. बगार जावं पुरो कोणाय लागीं एक मोगान उलोवंक, येदोळ म्हणसर रागार आसलेल्या लागीं राजी जावंक वा कश्टांत असल्यांक कुमोग करूंक, खंयच्याय रितीन जेजू म्हाका एका कामाक आपयता जाल्यार, म्हाका एका मिसावाक आपयता जाल्यार म्हज्यान तें मिसाव संपूर्ण करूंक साध्य आसा म्हणच्या बरोवशान तो म्हाका आपयता सोड न्हू, दुसऱ्या खंयच्याच उद्देशान न्हय. आनी असलेच उद्देशान अस्कत अबल पेद्रूक आनी पावलूक ताणें विंचलें आनी तांचे तावन इगर्ज माता ताणें बोळादीक केली, मात्र न्ही सगळ्या संवसाराक विस्तार अशें ताणें केलें. तर ह्या भाशेन आमकांय जेजू आपयत आसतना, आमचें मन परिवर्तन करूंक अवकाश दिता आसतना आमी संपूर्ण रितीन आमचो सहकार ताका बसोवया आनी पेद्रू आनी पावलू भाशेन आमी जेजूचे श्रेश्ठ साक्षी जावया. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आयचें किर्तन सगळ्या अनवरा आकातांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो म्हणून परगडटा. हे किर्तन प्रतीक जावन जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता, देवाक प्रामाणीक जावन चलता, ताका देवान दिवच्या रक्षणे विशींत उलयता. हे रक्षण प्रत्येक जावन पावलूच्या जिवितांत दर म्हूण आमकां दिसून येता. जायत्या आकांतांतले, विघ्नांतले, कश्ट संकश्टांतले देवान राखलेले विशीं सांत पावलू ताच्या पत्रांनी उलयता. म्हणटच जर आमी जेजूक प्रामाणीक जावन चलता तर ताचो हात, ताचें रक्षण सदांच आमकां आसा म्हणच्यान दुबावना. हें पातयेवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सगळ्या अनवारा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवारा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलों. ताची अर्गास्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. म्हजे सोवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोवंक गेलों, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा अनवरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोषभरीत जातात. तांची मुखां मळां लजेन केदींस भावनान. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताच्या भक्तां बोवारी वेडो घाल. सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक सा पेद्रू आनी पावलू हांच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. आज आयतार जाल्यार पवित्र सभा ह्या दोगां सांताचें फेस्त आचरण करूंक आमकां सोडटा म्हळ्यार
पवित्र सभेच्या चरित्रेंत तांचो पात्र कितलो म्हणून आमी समजूं येता. सडावत जावन संता भक्तांचें फेस्त आमी आयताराचें करिना. आयतार सोमयाचो दीस सोमयाची फेस्तां मात्र आचरण करूंक सोडून सांताचें न्हय. तरी ह्या वर्सा हें फेस्त आयताराचें आयलां आनी आयतारा फेस्त करूंक आमकां पवित्र सभा सोडटा म्हळ्यार खंडीत जावन तांचे पवित्र सभेक तांणी दिल्ली ती देणगी वर्ती जावन आसा. त्या देखून परत्यान एक फावटी ह्या सांताच्या फेस्ताचे सुभाशय तुमकां पाठयता आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. एंटनी डेसा, सकलेशपुरा, उडपी टावन, ब्रदर रॉयस्टन टॉरस, फादर जॉसी रोड्रिगस, सिस्टर जिसिंता तेरेस ही ते गाय कर्मेलीत, स्टेपी डिसूजा, कुळूर, मंगळूर टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन हेलेन पिंटो, बँड्रा, मुंबय हिका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.